Known for its vibrant tourism, areas like Kalanguta and Baga are now grappling with a darker side: the rise of dance bars and allegedly unethical spas. These establishments are triggering concerns about the region's identity and ethical boundaries. Goa's northern coastal belt, a hub for tourists from around the globe, is under scrutiny for its growing number of dance bars and questionable spas. Residents and local leaders are raising alarms, calling these establishments a threat to Goa's cultural ethos and community values. Kalangut and Baga, areas famous for their nightlife, are at the center of the controversy. And the issue, some say, stems from lack of action from local authorities and police. कांय दीस पयलीं कोर्टाच्या ऑर्डरीर पंचायतीन एक डिमोलिशन ऑर्डर एक्झिक्यूट केल्ली. तो क्लब ताव खबराड आसा पळय तो मोडटा मोडटा थोडे दिसांनी काम बंद जालें डिमोलिशनाचे. तेजे उपरांत आमी जेन्ना तिकडे वयताले तेन्ना थंय एक शॉकात गजाल दिसली आमकां, ते परतून बांदून काडटा पळय ते. आनी ते पळोवन आमी पंचायतीन कंप्लेन केली, कित्याक जी वस्त जो स्ट्रक्चर डिमोलिश कर म्हटलेलो तो अर्दो थांबलो आनी ते परतून बांदपाक कितें तरी कॉमेस केलें तेंच्यांनी. तेजे उपरांत आमी एक कंप्लेन केली पंचायतीक, व्हिडिओ आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायताक, की इलिगल काम चालू आहा म्हणून. म्हाका दिसता तें काम अजूनय चालू आहा. आमी कंप्लेन केल्ली 2 डिसेंबराक आनी आयज तारीख 10 डिसेंबर आनी तें काम अजूनय चालू आसा. प्रेस माध्यमांतसून हांव सांगूंक सोदतां, सरपंच जोजफ सिक्वेरा आनी सेक्रेटरी अर्जुन वेली, हें जें कितें चल्लां तें जर तर तुमी ती ऑर्डर एक्झिक्यूट करना ह्या 2 दिसांक, जाल्यार आमकां तुमकां दोगांयकू हायकोर्टान तुमच्या नांवान आमकां MCA मूव करची पडटली. कित्याक जे मोडपाक सांगलेलें तें बांदता आनी तुमी 10 दीस जाले एक्शन घेयना. कोण कोणाक सांबाळूंक सोदता तो आमकां कळना. आनी हे कालांगूटच्या जनतेकूय कळोंक जाय की कोण कोणाक सांबाळूंक सोदता पळय तो हांगा. सगळ्यो गोश्टी जर तर आमी ओव्हरलूक केल्यो जाल्यार कालांगूट जी हाती भायर गेला ती हातीन केन्ना जेवची ना. मसाज पार्लरां आतां डॅन्स बारां हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सील केली. सो आतां मसाज पार्लरां फ्लरिश जावंक लागल्या. एकान एक नेई लायसनां दिवंक लागल्या, नेई येत आहा थंयसर. सो आतां हांगासर कालांगूट आमच्या आदले 9 तार आसले पळय रेस्टॉरंट नायका वाड्यार, थंयसर एक मसाज पार्लराचें सद्या आतां काम चालू आहा. हें काम आतां चालू जाल्लें म्हाका दिसता 7-8 म्हयन्या पयलीं चालू आसलें तें. तेन्ना हांवें तेजेर कंप्लेन दिल्ली आनी कंप्लेन दिल्या उपरांत सेक्रेटरीन इन्स्पेक्शन केल्लें अर्जून वेलीप आमचो. आनी म्हाका मागीर तेका हांवें इन्स्पेक्शन रिपोर्ट मागलो तेन्ना म्हाका इन्स्पेक्शन रिपोर्ट दिल्लो तेणीन. पूण भितर कितें चल्लां पळय तें म्हाका कांय इन्स्पेक्शन रिपोर्टान दिवं ना तेणीन. फकत म्हाका दिल्लें तेणीन भायरसून तेणी हें केलां, मातशी शेड खंय घातलें आनी हें केलां म्हणून ती इन्स्पेक्शन रिपोर्ट दिल्लो. आनी मागीर तेच्या उपरांत तें काम बंद जाल्लें. सो हांव सोजमालो तें हें केलें म्हणून तें बंद केलें म्हणून. पूण आतां परत चालू जावंक लागलां. आनी हांवें आयकलां थंयसर ते थोडे नोटोरियस क्रिमिनल जे ते आमच्या डॅन्स बारांनी इनवॉल्ड आसले पळय आनी अजूनय आहा पळय, ते थोडे हितून आतां भितून सरल्या म्हणून. आनी ते डायरेक्ट चॅलेंज करता हांव की कोणूय येवनी, केदोय मनीस येवनी, आमी लायसन्स घेवन दाखयतले म्हणून. आतां हितून आतां पंचायतीचो कितें रोल आहा तो म्हाका खबर ना. पूण आतां पंचायतीक तर ती खबर ना तर की हांवें चल्लां म्हणून थंयसर, जाल्यार पंचायतीन तेजेर मातशी बेगीन एक्शन घेवची आनी तेका बेगीन चॅक करचें. Nidiksha Gaukar, Subhashish Govekar and Sanika Nagvakar for Goa 365.